माशेलांतलो संजय गांवकर. हाजो चेडो सेंट तेरेसा हायस्कुलांत शिकता. आतां तो 9वेक आसा आनी बरो शिकता. 3 पिरियड कितें टिचर नासले सो हे खेळपाक लागले स्कुलान सगळे भुरगे. आनी सडनली येयली तिची टिचर ती हेड मिस्ट्रेस प्लेन ती जी क्लासीची दिसता पळय येयली आनी लागली तांकां मोठ्या दाड्यांनी पेडूंक. सगळ्यांक पेडयले 10-12 लोकांक हे भुरग्यांक. आनी हांव तेंचो हे करून उडयलो सुलोवन उडयलो आनी तांकां सद्या ते एडमीट केल्या हॉस्पिटलांत. तेंचे पेरंट्सूय गेल्या. आमी हांगा आतां सकाळच्यान आसा हांगासर दनपारच्यान जेन्ना क्लास सुटला पळय तेन्नाच्यान हांगासर आसा. ते करप बरोबर न्हू. तितले तांकां तेजो हात दुखला ना. डॉक्टर जाल्यार हात दुखला ना. आतां ते शिकतले कशे. तेंचे आतां इतले होमवर्क आसा 9वेचे ते भुरगे तांकां एक्टिविटी डे टू डे एक्टिविटी कशे करतले ते आनी अभ्यास करतले स्कुलान कशे वयतात. स्कुलान वचपाक सुद्दां तांकां भंय. ते अशें जर घडटा ह्या हितूर. आनी हे इतले ते सपोर्टर येयल्या पळय तेजे ते टिचरीक सपोर्ट करपाक. कित्याक तिणें हरशी एक्चुली सी इज एसॉल्ट आनी ते हांकां सपोर्ट करता इतले आसून कितें लोकांचे सांगात न्ही. कितले भुरगे आनी कितले भुरगे टोटल खंय स्कुलाची कॅपेसिटी हांव नको मारले ते कितले भुरगे म्हाका कळ्ळा ते प्रमाणे 10-15 भुरग्यांक पेटयल्या मारल्या बडयेन मारल्या. हॉस्पिटलांत कितले आतां हॉस्पिटलांत कितले जाण हॉस्पिटलांत सद्या 3 जाणांक एक्स्ट्रीम तांकां लागला आनी तांकां हॉस्पिटलांत येयल्या. एडमीट केला काय एडमीट करपाक ते तशें हे न्हू केस ऑर्थोपॅडीक तांकां मेडिकेशन करतले तांकां घरा हाडटले न्हू. अजून बसून ते 2-3 वर तेच आसा अजून येवंक ना. आमी हांगा पुलीस स्टेशनाचेर आसा. ऑफकोर्स आसतलो. म्हाज्या चेड्याक खूब लागला ते एकदम एकाच जाग्यार 2-3 तुमचे अशें मारता तेन्ना कितें जाता ते कळ्ळा तुमी. कितें तुमी उलयला कित्याक लागून मारला म्हणून ते अजून कांयच कळोंक ना. म्हणजे ते फक्त खेळटाले म्हणून ते तिडकीन तांकां मारले ते अशें भुरगे सांगता. आतां फुडें पळया न्हू तेचे टीचर एक्चुअली कितें जाता. टीचर बी आयल्या हांगा प्रिंसिपल आसा हेडमिस्ट्रेस आसा ती विक्टीम आसा म्हणजे एसॉल्ट केली ती आसा तेच्या सपोर्टान सगळे सांजेचे लोक आसा. हांव एका पेरंटाचो त्या सरकाराचो चेडो हे सगळी बापूय. स्कूल खंय आसा स्कुलाचें नांव सेंट तेरेसा आनी ते सांतिस्त्र आसा. आतां हे कितें म्हणटा स्कूल कितें टिचर्स कितें सांगता टिचर्स कितें सांगता टिचर्स सांगता कितें जालें कितें जालें फर्स्ट टायम जालें आतांच सांगता तुवें आयकलां आसतलें जालें तें जालें ते तिका मेमो दिल्लो आसा सगळें करतले आमी हें करतले तें करतले मातशें फाटीं हें घे ते कॉम्प्रोमायज करा म्हणटा. हय अशें ऑफकोर्स हेंच जातलें न्हू कॉम्प्रोमायजूच अशें म्हणटा न्ही ती सगळे जाण. तुमी ठाम रावतले कंप्लेन दिला तर तुमी कंप्लेन दिला कंप्लेन रजिस्टर जाली ऑलरेडी. सो ही फर्स्ट टायम इन्सिडंट असो घडला ऐकला स्कुलांत तेच्या पयलीं जाला तेच्या पयलीं घडला आसता कोणा मार अशें चालू आसता म्हणजे भायर येवंक ना म्हणटा. हय मातशें भुरग्यांनी बी पाहिजे पण तुमचे सांगलेले की बाबा टिचर केन्ना मारता बी हेजे पयलीं केन्ना इन्सिडंट घडला ना ते म्हाका आयकून कशें येवंक ना कोणा मारता म्हणजे हांवें पयलीं अशें आयकून येवं फर्स्ट टायम केसीस जावन पूण भुरगे एकामेकाक मारता तें आयकलां हांवें. टिचरी अशें हें मारता सगळ्या स्कुलांनी मारता न्हू मातशें तरी स्ट्रीक रावपा लागून मारचेच पडटा पूण इतले एक्स्ट्रीम लेवलाचेर मारप दीस इज नॉट फेर. फर्स्ट टायम अशें घडलां ह्या स्कुलान. सगळे पेरंट्स आतां आयले हांगा सगळे मारले ते भुरग्यांचे ते कितें जालें थोडे मारले पळय 10 पेरंट्स सुमार घरा कडेन तेंच्या भुरग्यांक घेवन गेले आनी जे पळय थंयच रावले तांकां मार भरपूर पडटा पळय ते थंयच रावले. म्हाज्या चेड्यान एक क्वेश्चन विचारले टिचर अशें मारप हें बरोबर काय म्हणून सो तुवें ताका मातसो असो हें केलो सॉरी आनी तो थंयच रावलो कळ्ळें आनी कॉल केलो आमकां. आनीक दुसऱ्या पेरंटाची एक मम्मी आशिल्ली तेणेन कॉल केलो म्हाजे बायली ते आमी तुरंत येयली जेवताली थंयसान धांवून येयली कितें जालें तर हो सगळो प्रकार आमकां दिसून आयलो.